बरं शिखर मा बाबा बल्लारी का शिखर बरं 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 शिखर बरं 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 शिखर बाबा बल्लारी का श्री बाबा बाबा बल्लारी का री मामा बल्लारी मा बाबा बल्लारी का शिखर बरं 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 बल्लारी मा बाबा बाबा मामा बल्लारी का शिखर बरं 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 शिखर मा बाबा बल्लारी का शिखर बरं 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 मामा बल्लारी का शिखर बरं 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 शिखर मा बाबा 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 बा शिखर मर बर मामा बालारी करी बंदर कोशिरी बाबा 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 बा लॉर्ड ब्रदर लाईव्ह रेडी असा स्टार्ट करा ओके प्रेयर करतात की कोणी कोणी प्रेज गॉड मगळ बापा अर्गां तुका दिता बापा आयच्या वर्त्या दिसा बसत बापा बापा तुवें आमकां दिसभर आमकां तुझ्या हर एका आशिर्वादांनी आनी तुवें आमकां हर एक तिनी संपूर्णायन तुवें आमकां आमचो दीस दिलाय त्या खातीर तुका अर्गां दिता बापा बापा आज आमी आतां सांगाता मेळून प्रत्येक तुझ्या उतरा प्रमाणे आमी तुझ्या उतरा प्रमाणे आमची जिणी कशी बदलूंची आणि ताचे प्रमाणे आमी कशें चिंता बदलूंचे आणि कशें आमी तुझ्या उतरा प्रमाणे आमी जिवचे म्हणलें सत आमी जाणा जावंक प्रत्येक आमी सांगाता जमल्या बापा बापा हे भाग तुवें आमकां फोव केल्ल्या खातीर तुका अर्गां दिता बापा बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्त मरिफात तुवें आमकां सबार सतां उगडापी करनासा आनी तुझ्या पवित्रत्म्याद्वारे तूं आमकां ती उगडापी करताय बापा त्या खातीर तुका अर्गां दिता बापा बापा तुका अर्गां बापा अर्गां तुका बापा अर्गां तुका जेजू अर्गां तुका पवित्रत्म्या हे मागणें करता तुझ्या पुता जेजूचे नावी आनी पवित्रत्म्याच्या मजतीन आमेन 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 प्रेज गॉड प्रेज गॉड प्रेज गॉड प्रेज गॉड ब्रदर काल शिकयतात की तुम्ही तुम्ही का नाही ब्रदर म्हणा नाही काल टेस्टमनी काल आसा म्हणटाले न्ही टेस्टमनी वय ती रेडी आसा त्यांनी बाय रेडी असा ती एक 5 मिनिटं मात्र वय ओके ओके ती दिवन पळया काल विषयी ओके ओके मागीर तिच्या टेस्टमनी वयर सांगे येता टीचिंग बरें प्रेज ओके बाय बेनी सिस्टर तिका अनम्यूट करीजे घेऊन अनम्यूट केलं लॉर्ड सिस्टर सांगचे न्ही प्रेज द लॉर्ड अर्गां बापा अर्गां जेजू अर्गां पवित्रात्म्याक म्हजें नांव बेनदिक्ता हांव म्हज्या दुयेची हेलनाची साक्ष सांगूंक कशी व्हरतां म्हजें धूव 28 वर्सां तावन एक मारेकार पिडेन तावन कश्ट जालें 12 वर्सां आमी मुंबय वस्ती करना आसले हांव ताचे लंग्स डॅमेज जाल्ले लिव्हर फेल जाल्ले लिव्हर काम करिनासलें
ताका उस्वास काडून की कष्ट जाताले मस्त खोंकली येताली खोंकून खोंकून ब्लड येताले घडये घडये ताका एडमिट करूंक पडटाले एंटीबायोटीक दिवचे पडटाले तरी कांय बरेंपण जायनासलें उपरांत आमी गांवाक आयल्या तांचो हावो ताका सूट जायनासलो देखून आमी गांवाक आयल्या गांवांत इल्लो तेंपो बरें आसलें मागीर आमी थंय हांगा मस्तूर येतेऱ्याक मागण्यांक मागण्यांक थंय हांगा वचूनच आसलें ब्रदरांक कॉल करचें थंय हांगा धांवचें कांयच बरेंपण जावंक ना ताका ऑक्सिजन जाय पडटलें गांवांत एडमिट हॉस्पिटलान एडमिट करूंक पडटालें मागीर 22 इसवेंत ताका कोरोना जालें परतून लंग्स किडनी लिव्हर सगळें डॅमेज जालें जेवंक ताका जायनासलें ओंकोंक जातालें पोटान कांयच रावनासलें खाली लिक्वीड पियेतालें थोडे फावटी तें ओंकोन वयतालें हेलेन परतून यें जालें हांगे हॅलो आयकताय सिस्टर ऐकत कंटिन्यू कर. पोटान कांयच रावनासलें सिस्टर हें खाली लिक्वीड पियेतालें थोडे फावटी तें ताका ओंकोन वयतालें अशें आसता एक दीस 23 इसवेंत जेशेलमांतली आत्मीक भाव आनी भयण आमच्या घरा आयली तांच्या मुखांतर तें स्वताचें उतर मेळ्ळें तांणी आमकां सांगलें 1 Peter 2:24 आमी पातकाक मरोन पवित्रपणाक जियोवचे खातीर कुसयल्ले आपले कुडीन ताणें आमची पातकां ववयली आनी ताच्या गया वरवीं आमी बरी जाल्या संपूर्ण अशें सांगलें तांणी आमकां हें स्वताचें उतर आमकां मेळ्ळें आमी वायट बूकूय दिल्लो तें वाचूनच आसले तरी आमी मस्तपटी भियेताले तेन्ना आमकां सांगलें 2 तिमोथी 1:7 तें सांगूंक सांगलें तें सांगत आसलें हांव रेतेरेक वचूनच आसलें हांव अशें आसतना हें सगळें करता करतना तें संपूर्ण बरें जालें मागीर इल्लें इल्लें जेवंक सुरू जालें आतां तें संपूर्ण तरान बरें जालां आतां ताचे सगळे मेडिकल रिपोर्ट नॉर्मल आयल्यात Praise God. आमच्या घराकडच्यांक शेजाऱ्यांक देवाचें उतर दिवनूच आसा फोना मुखांतर दिता बैर बंबई ते हांगा उतरां कॉल येता तें दिवन आसा हें स्वताचें उतर आमकां मेळिल्ल्याक आमी काळजांत देव बापाक आर्गां दिता आर्गां मोगाळ बापा आर्गां सोम्या जेजू आर्गां तुका पवित्र आत्म्या हें साक्ष सांगूंक अवकाश आमकां करून दिल्याक काळजांत आर्गां दिता मोगाळ बापा प्रेज गॉड Praise God. Praise God. Praise God. Praise God, sister. जालें जालें ओके तुमकां खंयचे म्हणे पयले म्हणे बरें जाता म्हण काल ओप आसलो गी हे समस्या बरो येताना ना पातयेणी आसली. पयले पातयेणी नातल्ली आमकां मागीर कशें पातयेणी आयली तुमकां पातयेणी हांगा ह्या स्वताच्या उतरांत आयल्या उपरांत आनी मस्त आमी साक्षी आनी पुरो पळयल्यो देवाचें उतर आयकोन आयकोन आमकां आवडती इल्लो हें जालो ते तिमोथी 1:7 सांगता सांगतना बेगीन पयस गेले Praise God. तशें आमी हें जालें आनी कंटिन्यूस देवाचें उतर म्हणूनच आसलें तें हांवूय ओके प्रेज गॉड प्रेज गॉड ओके प्रेज गॉड पळय आमकां देवाचे उतार येत शिकयता आमी मॅथ्यू 11:28-30 जावन काडया कोण घालतात गी बायबल Matthew 11 कितलें brother? 28 जावन 30 28 आता. वचतात गी
प्रेज गॉड. कोण वाचता? ऐकता गे ब्रदर. हा, ऐकता. ये या म्हजे सरशी सुमेस्त तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विश्व दितलो. प्रेज गॉड. हांगा जेजू सांगता, येया म्हजे सरशी सुमेस्त तुमी कश्ट जातल्यानो. ते बरी लागी कोणाक कष्ट ना तुमी येया म्हण. ना कष्ट कश्टांतल्या म्हजे लागी या म्हण लागी. कष्ट नातल्यानो म्हजे लागी या म्हण. ना हा? कश्टांतल्यानो ये या म्हणा. हा, ते बरे लागले. येया म्हजे सरशी सोमेस्त सुमेस्त म्हळ्यार सोमेस्त म्हळ्यार हरएकलो हरी एकल्या कष्ट आसा, समस्या आसा, प्रॉब्लेम आसा सत्य संवसारांत. पयली जेजू म्हणटा न्हू, संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच. हांवें संवसाराचेर जैत व्हेला. त्या देखून काय म्हणटा, येया म्हजे सोमेस्त हरी एकलो. तुमी कष्ट आसात, समस्या आसात, प्रॉब्लेम आसात, पिडा आसा आणि वजे वाहून आसात, तुमी म्हजे यशस्वी येजे. आता कशें ते बेन्नीबाईन काय केलें, पहिले मस्त प्रयत्न केले, केदार तिका सतत उतार मेळ्ळे. ती खंय आयली, देवाच्या उतरा लागीं आयली. त्या देखून त्या उतरा जावन तिका समस्याक परिहार मेळ्ळे. त्या देखून जेजू सांगता, आमच्या जिवितांत कष्ट समस्या येताना आमी कोणा लागीं येजे? जेजू लागीं. ते सोड न्हू, आमी जेजू लागीं येवचे सोड न्हू, जर तर दुसरी वाट धरल्यार आमी खंडीत जावन त्या समस्या जावन आमकां भायर येवंक जायना. त्या देखून म्हणटा, येया म्हजे सरशी सोमेस्त तुमकां कष्ट आसात, समस्या आसात, प्रॉब्लेम आसा, पिडा आसा, हर एक तरेचे काणवार आसात, तुमी भियोंची गरज ना, तुमी म्हजे सरशी या. म्हळ्यार कित्याक म्हूण जेजू खाला सांगता म्हळ्यार, जेजू न्हू ह्या संवसारांत येवन न्हू खरी एक समस्याचेर जैत व्हेला. तितलेंच न्ही, देवाचे उतर सांगता, जेजू ह्या संवसाराक आयलो देवसराची कामां नाश करूंक मात न्ही, ताणें नाश केल्यात. त्या देखून जेजू धैर्यान म्हणटा, येया म्हजे सरशी तुमी समेस्त कश्ट जातल्यानी वजन वयतलो आनी हांव तुमकां विश्व दितलो. आमकां जर तर विश्व जाय, आमच्या समस्या जावन न्हू, आमच्या कष्ट जावन, आमच्या पिडे जावन न्हू, एकच वाट आमी जेजू लागीं येजे. हांगा अनेक रितीन आमी समजूचें जाल्यार, येया म्हजे सरशी समेस्त तुमी कश्ट जातल्यानी वजन वयतलो म्हळ्यार आमी जायते फावटी समस्या कष्ट म्हणजे जायते फावटी अनेक रितीन वजन या कष्ट म्हळ्यार आमी आनी तुमी इंग्लीश बायबल वाचल्यार कळटा तांकां न्हू, जायते फावटी आमी रिलिजियस ड्युटी करून थकल्या. जायते जण कितले मागल्यारय आमच्या मागण्याक फळ मेळना, काले केल्यारय आमकां आन्सर मेळना, कितें केल्यारय आमचे समस्या प्रॉब्लेम पिडे जावन आमकां भायर येवंक जायना. त्या देखून जेजू म्हणटा, तुमी या, तुमच्या माथ्यार वजे घाला, झू घाला, ते करा, हे करा, हे करा म्हणून. जर तर हांव कालेकर सांगतात ते केल्यार तुमच्या समस्याक परिहार मेळटा आनी विश्व दिता म्हणटा जेजू. पूण ताका एक कंडिशन आसा, तो विश्व मेळचे जाल्यार मुखल्या वाक्यार काले बरयला पळय, मुखल्या म्हजे जू तुमच्या कांदार हा, घेया आनी म्हजे लागचें शिका, हा. कित्याक हांव बळ्या आनी कलत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. प्रेज गॉड. Praise पळया, God. केदार आमकां समस्या आसा, प्रॉब्लेम आसा, पिडा आसा, जेजू म्हणटा पयल्यान तुमी म्हजे सरशी येया. पूण खाले करचे आयल्यान पावना, कित्याक आमकां विश्व दिता. केदार म्हजे जू तुमच्या खांद्यार घया म्हणटा. जू म्हणल्यार आमकां कोत्ता पोसतना दोन काय म्हणटात पाडे गिरेडे ब्रदर पाडे आनी रेडे दोनी असतात. दोन सांगाता ते काम करूंक तांगे जू बांदतात वय ते बांदल्या बरी ते सांगाता काम करूंक तांकां इजी जाता, स्लो जाता, तांकां कंट्रोल करूंक. वय त्या देखून जेजू काय म्हणटा, म्हजे जू तुमच्या खांद्यार घया म्हणटा. ऑलरेडी जेजूच्या खांद्यार एक आसा जू बांदला, कळ्ळें. आतां म्हजें काम जालें ते आनेका सायडीक हांवें खांद दिवंक आसा, कळ्ळें. केदार हांव जेजू सांगाता त्या जुवांक खांद दिता, म्हजें काम म्हणजे समस्या जावन म्हाका भायर येवंक इजी जाता. त्या देखून म्हणटा म्हजे जू तुमच्या खांद्यार घया. ऑलरेडी जेजून खांद गेला, ते जू केदार हांव खांद दिता. म्हळ्यार देवाचे उतर कितें सांगता त्या वाटेन हांव मेळटा काडटा आनी त्या देखून म्हणटा खांद्यार घे आनी म्हजे लागचे शिका म्हणटा.
म्हळ्यार जेजून कशे समस्या येताना प्रॉब्लेम येताना ताणें जैत वेलें आमी कोणा जावन शिकूंक आसा जेजू जावन जर जेजू जावन शिकल्यार मात्र आमकां त्या हर एका समस्या जावन भायर येवंक जाता कशें आमकां आमकां कोत्ता आतां त्या पिडे वेळार तिका कितें करचें म्हूण कळना केदाळ तिका स्वताची ती समजणी मेळ्ळी भावा भयणी मुखांत्र देवाच्या उतराची जाणवाय मेळ्ळी तिणें खालें केलें देवाचे उतार एग्री जाले म्हळ्यार जेजून कितें केला खामाक त्या जुवांक तिणें सांगा दिलो आनी खालें केलें ते उतार नियाळ केले उतर सांगता वेळ कसिलो तितलें मास न्ही तांणी त्या उतरान जाल्ली सकत आनी ते जेजूचो विश्व तांणी अनुभव केलो त्या देखून जेजू म्हणटा म्हजे जू तुमच्या खांद्यार घेया जर तर आमी खांद्यार घेना जाल्यार जेजूचे जू ताका आमी सांगात दिना जाल्यार आमकां ते विश्व मेळोवंक साध्य ना त्या देखून जेजूच्या सांगात आमी मेटा काडल्यार म्हणजे आमकां कोत्ता आतां जेजूच्या सांगाता मेट काडचें म्हळ्यार ताचे उतार कितें सांगता ताका हांव एग्री जावन आसा त्या उतरा प्रमाणे हांव गेल्यार त्या उतरा प्रमाणे हांव मागल्यार म्हणजे समस्या जावन म्हाका भायर येवंक जाता त्या देखून परत म्हणटा म्हजे लक्ष शिका आमी जायते फावटी शिकोवंक फाटी सरता कितें जेजून केला कितें आमकां शिकयला आमच्या जिवितांत ते वापरूंक आमी फाटी सरता त्या देखून आमच्या जिवितांत ते रिजल्ट आमकां मेळना हे जाल्यार जेजू आमकां सजेशन दितना सारकें ते सारकें दिता ते पळोवंक एकदम सिल्ली आसूं दी पुरो जर तर आमी ते नेग्लेक्ट केल्यार आमच्या जिवितांत आमी देवाची महिमा पळोवंक साध्य ना एक्झाम्पल सांगचें जाल्यार गाना शहरांत जेजून म्हणलें त्या मांड्यांनी उदक भरून आमकां कोत्ता ते वायनाचे धाका रोसाचे मटकी आसल्यो जावं पुरो आयदां नासली पुरो पूण जेजू घालें म्हणटा त्या मांडांनी न्ही मटक्यांनी भायर दवरलेल्या मांड्यांनी भरा म्हणटा आमकां एका रितीन ते विचित्र दिसूंक पुरो पूण जेजू खाल्यार सांगता ते केल्यार मात्र आमच्या जिवितांत आमी देवाची महिमा पळोवंक जाता केदाळा तांणी जेजून कितें सांगला ते केलें आनी मात न्ही जेजू म्हणालो तांचे काणकार बऱ्या घेवन दिया म्हणटना कितें जालें ते छाकतना तांणी धाका रोसाचो तो स्वाद अनुभव केलो त्या देखून जेजू आमच्या जिवितांत कितें सांगता आमकां एका रितीन ते नेग्लेक्ट दिसूंक पुरो या आमी अशें केल्यार जाता की आतां दिवसांनी गुण केला म्हळ्यार जाता की ते आमकां जायती चिंतना येवंक पुरो जर तर हांव भावार्थान सत मानता आनी उसारता आनी उतार कोणीय कार्य सांगल्यार कितें जेजू कार्य सांगता ते मात्र करता तेन्ना म्हज्या जिवितांत देवाची महिमा हांवें पळोवंक जाता तितलेंच न्ही आमकां मरी माई जायते फावटी सांगता तो कितें सांगता ते करा आनी तितलेंच न्ही जेजू पवित्र स्थान घेवन वयर येताना ताका एक थाळो आयकता हो म्हजो मोगाचो पूत ताका तुमी आयका म्हळ्यार हर एका वेळार ते जेजू सांगता ते केल्यार मात्र आमच्या जिवितांत अद्भुत या अलौकिक जिवीत आमी अनुभव करूंक जाता जर तर आमच्या शक्तीन गेल्यार खंडीत जावन आमच्या त्या समस्या जावन आमकां भायर येवंक जायना प्रेज गॉड हालेलुया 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 कांय तुमकां ऍड करूंक आसल्यार ऍड करियेत ब्रदर त्या विशयांत वय सांगचे जाल्यार आमी देवाच्या उतरार तिरासान हेर रावपाचे मेन तेंच आमचें आमी केदाळ आमी डाऊट करूंक गेल्यार ते आमचे थंय कितेंच कार्य करूंक जायना त्या खातीर देव जेजू सांगता सतमानतल्यांक सर्व संगती साध्य म्हणून आतां तुमी डाऊट म्हळ्यार वय डाऊट कित्याक येता म्हळ्यार जर तर म्हाका देवाच्या उतराचेर पातयेनी ना जाल्यार मात्र त्या उतराचेर डाऊट येता म्हळ्यार म्हज्या जिवितांत त्या प्रॅक्टीस करूं जाल्यार म्हाका डाऊट येता समागे डाऊट आयले तेन्ना काल जाता म्हाका फर्स्ट ऑफ ऑल डाऊट म्हळ्यार एका रितीन अनबिलीफच म्हण डाऊट वय अनबिलीफ जाता ताच्या उपरांत काल जाता हे देवा वरी जायना म्हळ्या उपरांत हांव खंयचे घेता हांव खंयची घेता वारी करता सेकंड स्टेप वारी घेता वारीचो अर्थ जालें म्हळ्यार देवाक जायना हांवच हँडल करता हांव चिंतून आसा खाली करचें समस्या जावन भायर हांव चिंतून आसा म्हळ्यार म्हजी एबिलिटी वयर येता हांव त्या देखून चिंतचे खाली करचे आतां समस्या येयला प्रॉब्लेम आसा एक्झाम्पल आतां फाल्यां म्हाका इतले पयशे भरूंक आसा खाली करचे खंयची वाट म्हजी एबिलिटीर हांव येता कळ्ळें की केदां हांव ताच्या एबिलिटीर येता त्या समस्या जावन म्हाका ते सिली दिसूंक पुरो हे साध्य आसा ही आतां म्हाका दिवंक आसा फाल्यां खालें करचें म्हाका कळना पूण देवाचे उतार खालें म्हणटा
तो ग्रेस्त तरी म्हणजे कधी दुर्बळ जालो कित्याक त्याच्या ग्रेस्त म्हाका ताचे दुर्बळ ग्रेस्त तो ग्रेस्त तरी म्हणजे खातीर तो दुर्बळ जालो कित्याक त्याच्या दुर्बळ त्याच्या म्हाका दुर्बळ ताची खुशी जावन आसली वय पयली तुझ्या दुर्बळ म्हाका ग्रेस्त केल्या हांव तुका घालता आणि फिलिपिन्स 4:19 हेच म्हणटा वय जेजू क्रिस्त ते असलेल्या दराळ संपत्तीर म्हजो देव म्हणजे सर गजाने उदारपणी पावतलो जेजू म्हणजे सर गजाने उदारपणी पावल्या हांव तुका अर्घां दिता अर्घान हे आमकां सांगताना सिंपल सिल्ली धरून पळय जर तर आमी सत मानता फाती येता जाल्यार खंडीत जावन तांतून त्या उतरांत आसले समाधान आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करूंक करता त्या खातीर पयले सांगता देवाचे उतार कस जातले न्हू वजन वयतलो म्हजी ससी आनी हांव तुमकां विश्व दितलो म्हणटा पयलीं आमकां विश्व मेळटा समाधान आमच्या मतीक जर तर आमच्या मतीक त्या सिट्युएशना वेळार समाधान ना जाल्यार आमी शांती ना जाल्यार त्या समस्या जावन आमकां पर्याय मेळना आमी फाल्यां म्हणटात दडबडून आसता फाल्यां करचें डावटार पयल्यान पयलीं देवाच्या उतरांत ते आमकां समाधान मेळटा एक धैर्य मेळटा कळ्ळें की त्या वेळार मात आमकां कोत्ता आमी वाचल्यार हांव चिंतता फिलिप्पी 4:6 घेवन पळया ब्रदर ब्रदर आणि एक बिलीव हा. करचें मातशें इम्पॉर्टंट न्ही वय बिलीव उतरा वय वयर वय बिलीव वय न्ही वय वय इम्पॉर्टंट जाल्यार मात्र ते कार्यरुपान जाल्यार मात्र ते रिझल्ट पळोवंक जाता करेक्ट बिलीव बायबल आसता तो बिलीव सत मानचे आमच्या वय. कार्यामध्ये जितून कितें केलां कितें सांगलां ते बिलीव करचे एक संदेश ऐकून त्या प्रमाणे कार्य करीत तेन्ना मात म्हाका त्या समस्या जावन भायर वता म्हजी एबिलिटी जायना म्हजें काम खाली बिलीव करचें पण हांगा बरयलां वय कसलो सकंत हुस्को जरी नाकात खंयचो हर एक इल्लो तुमची न्ही, गरज ओके मागण्यान आणि उपकारी मनान देवाक कळीत करा काय म्हणटा हांगा इल्लो कंत स्कोदरा म्हणून बरयलां गे कसलोच खंयचोय जावन दी तो व्हड जावन दी ल्हान जावन दी फाल्यांचे जावन दी परवाचे जावन दी अशें तर क्लियरली कसलोच कंत हुस्को धरी नाकात जर तर कंत हुस्को करता जाल्यार फर्स्ट पॉयंट काय म्हळ्यार म्हाका देवाचेर ह्या देवाच्या उतराचेर पातयेरी ना तितलेंच सिंपल सांगचें जाल्यार म्हळ्यार हांव कंत हुस्को करता जाल्यार हांव कालें करनासा त्या समस्याक सोल्युशन हांव सोदून आसा देवाक हांव त्या समस्या वेळार हांव काम करूंक दिना हांव सोदून आसा जर तर हांव सोदून गेल्यार हांव कालें जावंक आसा समस्या जावन भायर येवंक साध्य जावंचें ना कळ्ळें केन्ना जाल्यार हांव देवाक सोडटा देवाच्या उतरां मारिफात आतां सिस्टर सांगता बिलीव करता सत मानता हांव देवान कितें केलां ते कामाचेर ते जाल्यार काय जाता म्हाका ते समस्या जावन अचानक कंप्लीट म्हाका सुटका मेळना जावंक पुरो पूण त्या सिट्युएशनार समाधानान आसता म्हणजे म्हजें मन मेन आमचें मन वय गे सोल आत्म्यान आमकां पुरो आसा गडीबिडी कितें जाता आमच्या मनांत वय गे वय चिंता मनांत जाय ती चिंतना जर तर त्या वेळार म्हजें मन हांवें देवाच्या उतरा प्रमाणे बदलिल्यार मात्र आनी तेका एग्री जाल्यार मात्र एग्री जाता कितें जाल्यार बिलीव केल्यार सत मानल्यार त्या जाल्यार मात त्या शांती समाधान हांवें अनुभव करूं जाता हांगा बरयलां कसलो कोंत हुस्को धरी नाकात हर एक तुमची गरज मागण्या करूंक आसा आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा म्हणटा उपकारी मन इम्पॉर्टंट उपकारी मन म्हळ्यार जाता आमकां थँक्स गिवींग म्हणला इंग्लिशार थँक्स गिवींग हर एक आमचे मागणे पिटिशन आमी भेटोवंक आसा देवाक अर्घां दिवचे मागणे जायचे आमी दी म्हूण न्ही ते अर्घां दिवचे मागणे जायचे जाल्यार जेजून आमच्या पासून कितें केलां ताच्या विशयांत आमकां समजूनी गरजेची जर तर जेजून आमकां कितें केलां ताच्या विशयांत समजूनी ना जाल्यार आमची पिटिशन आमकां कोत्ता देवा पुरा भिरांतीचीच आसतात देवा म्हाका तें कर हें कर तुमी कोत्ता न्ही पयलें पिटिशन कशें बरयताले आमी पिटिशन बरोवन पयलें देवा म्हाका चिटीर चिटीर बरोवन हे म्हाका म्हाका जाय हें गरज आसा वय गे पळय हांगा जालें म्हणटा हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा इंग्लिशार ते बरें आसा कोंकणीन तितलें हें जायना पूण उपकारी मन थँक्स गिवींग हर एक आमच्या मागणे थँक्स गिवंक जायचे जाल्यार जेजून कितें केलां ताच्या विशयान कोत्ता आसा आतां एग्जाम्पल सांगचें जर आतां तिणें ओडलो टेस्टामेंट सांगली पयलें ती मागूंक आसूंक पुरो 100% आमी मागला देवा आमकां बरें कर गूण कर वय गे हे जाल्यार तिका स्वताची समजुणी मेळ्ळी तिचे मागणे ते बदलाले पयली ती काळां म्हणाली
जेजूच्या गायनी घेऊन जाला केल्याक आमी अर्गां दिता त्यात उपकारी मनाचे मागणे जायचे ते इम्पॉर्टंट आमच्या जिवितांत केदारानुसार आमकां ते सत कळीत जायना तेन्ना म्हणसर आमचे मागणे कितें जावन आसा संवसारीक रितीचे म्हण येते आनी तरेचे सांगता देवाच्या उतरा विरोध आसत त्या हांव जेजूच्या त्या जुवांक खांद दिल्ल्या बरी जायना जुवांक खांद दिले जाल्यार जेजून खाले शिकयला ते मात्र हांवें करीचे पडटा जेजून म्हजे पासून कितें केला ते मात्र हांवें करीचे पडटा त्या वेळा मात्र खाले जाता म्हाका बरें तो कोसूंक जाता कोसल्या उपरांत तो बियो घालून ताचेर फळ येवंक साध्य जाता जर तर हांव जेजून केल्ल्या कामां विरोध मागता जाल्यार जेजूच्या उतरा विरोध हांव करता जाल्यार म्हाका ते बियो गेल्यारय ताचे फळ देवाचे म्हज्या जिवितांत येवंक साध्य ना संवसारीक येतात फळ ताका करून जेजू म्हणटा म्हजे लक्ष शिका हांवें कितें केलां तें करा तेन्ना मात्र आमच्या जिवितांत ते शांती समाधान पयल्यान आमी आनी तो विशय आमी अनुभव करूंक जाता प्रेज गॉड ताका उपकारी मन आमकां इम्पॉर्टंट आमकां त्या करून आमचे मागणे पुरा सडा अर्गां मागणे जायचे अर्गां मागणे आमी पवित्र आत्म्या लागीं मागया पवित्र आत्मा म्हाका कुमक कर म्हाका शिकय ताका कांय सुटना पवित्र आत्मा मजतदार हेल्पर पूण हरी एक आमी अर्गां दिवंक आसा जेजून केल्या उपकाराक कितें आमकां काम जाय जाल्यार देवा म्हाका बरें काम दिल्ल्या पासून आमकां अर्गां दिता कितें समस्या आसा पिडा आसा जाल्यार जेजू म्हाका पिडे जावन सुटका दिल्ल्या पासून आमकां अर्गां दिता तरी रितीन आमचे मागणे अर्गां जायचे त्या वेळा मात्र आमी जेजूच्या काय म्हणटात जेजूक ते जुवांक सारके रितीन खांद दिल्ल्या बरी जाता प्रेज गॉड पयल्यान पयले खाल्या दाबल्यार तवळ आमच्या जाणवायेन आटावंक नजो जाल्ले ते देणे देवाचे समाधान तुमची खालसा आनी तुमची मना जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत सबीत राखतले पण पयल्यान पयले हांवें सांगलें केदार आमी देवाच्या उतर प्रकार आलोचन बदलिता ते बिलीव करता सत मानता त्या समस्या मध्ये पयल्यान पयले आमकां समाधान मेळटा जर ते समाधान मेळना जाल्यार हांवें ते उतरांनी कितें सत मानूंक ना म्हणून जालें बिलीव करूना तेजे करून पळय समस्या मध्ये समाधान आसाचे जाल्यार एकच वाट जेजून कितें केला त्या उतराचेर म्हणजे आलोचन बदली हांवें बिलीव करीचे आनी सत मानिचे तेन्ना मात्र समाधान नासल्या वेळार मात्र म्हणजे त्या समस्या जावन म्हाका पर्याय जोडूंक साध्य जाता जर तर हांवें समाधान तो जोडूना जाल्यार हांवें ते उतराचेर आनीक म्हणजे फोकस या म्हणजे चिंता हांवें बदलून हांवें सांगेन या त्या जुवांक हांवें सारके रितीन खांद दिवना म्हणून सांगेन प्रेज गॉड हालेलुया हालेलुया ब्रदर काय ऍड कर मस्त ऍड करा तातूंत तुम्ही ना समास समोसाई प्रेज गॉड हालेलुया हालेलुया तर आम्ही परत ताकाच या घे पाटी मॅथ्यू 11:28-30 या 28-30 काढ आणि काय बोलला म्हजे जू तुमच्या खांद्यार घेया आणि म्हजे लागची शिका म्हणला वय गे शिकचे इम्पॉर्टंट आम्ही जेजू जावन जर तर आमी जेजू जावन शिकल्यार मात्र आमकां ते आमच्या जिवितांत कार्य करपाक घालूंक जाय कित्याक हांव बळ्या आनी खालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें पयल्यान पयले जेजू काल शिकयता आनी ताका जो खांद दिल्यार आणि तो काल शिकयता आमच्या जिवितांत पडल्यार ते समाधान आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करता कित्याक जेजू म्हणटा संवसारांत तुमकां असले समाधान मेळना म्हणटा जेजू ते मात ते समाधान मेळटा खरें समाधान कित्याक म्हजे जू वोवंक सुलाभ म्हजे वोजे हाडू प्रेज गॉड जेजून आमकां इतलें सुलाभ केला की आमी खाली बिलीव केल्यार जालें सत मानल्यार जालें आनी सत मानलेले आमच्या काळजां सत मानून तोंडार उसारल्यार जालें आमच्या जिवितांत आमी ते देवाच्या उतराचे जिवीत या सतत अनुभव करूंक जाता त्या देखून तुमकां कश्ट आसात समस्या आसात प्रॉब्लेम आसात तुमी तांच्या पडल्यान जावं नाकात त्या संवसारी रितींनी आमकां रिलिजियस तरान काल शिकना ताचेय तुमी उपयोग करूंक वचनाकात कित्याक जाल्यार जेजू ते येतात तुमचे जेजू खाला म्हणटा म्हज्या जो खांद दिया ते केन्ना आमी खांद दिता जाल्यार ते आमी समाधान आमी अनुभव करता आनी जेजू खाल शिकयता ते आमी फाळल्यार आमकां त्या समस्या वेळार आमी समाधानान त्या समस्या वयर जैत करूंक शकता कित्याक जेजू म्हणटा म्हजे जो वावंक सुलाभ म्हणटा कांय कश्ट ना व्हेरी इजी हांवें सांगलें खाली तुमी सत मानल्यार जालें बिलीव केल्यार जालें सत मानचें म्हळ्यार
एक संदेश ऐकून त्याप्रमाणे कार्यारूपा घालचे जेजू खायला सांगता ते करचे आणि ते खाल्लं होता एकदम ओझे हाळू त्याचे आणि जड ना ते गेली इथल्या वरार उठून गेली त्या वरार गेली आणि ते वसाचे हांगा वसाचे तो उपास करीचे तिथल्या दिसाचे करीचे काही ना जेजू खायला सांगता ते ब्लाइंडली तुम्ही बिलीव केलं जाले आम्ही देवाची सतत आणि देवाची महिमा आमच्या जिवितांत आम्ही अनुभव करून घेऊ शकता प्रेज गॉड हालेलुया हालेलुया हालेलुया. पण हे तर धर्मजाची कृत्या 15 अध्याय 10 ओळंती बरेला पळ्या खाल्या बरेला पळ्या Acts 15:10 15:10. तशें जाल्यार आमकां जावं आमच्या पुर्वजांक जावं वोवंक तांकांतले जूं शिसांच्या कांदार दिवन देवाची परीक्षा पळोवंक आतां कित्याक तुमी प्रयत्न करतात. प्रेज गॉड पण हांगा घाले म्हणटा तशें जाल्यार आमकां जावं आमच्या पुर्वजांक जावं वोवंक तांकां नटलेले जू शिसाच्या खांदार दिवन देवाची परीक्षा पळोवंक आतां कित्याक तुमी प्रयत्न करतात दैतपटी आमकां कोत्ता पयल्याच्या काळार शास्त्री परिदेव लोकां वयर पुरा ते करा हे करा म्हणून घालताले वैगी हांगा खाले म्हणटा वोवंक तांकां नाटले तांणी जावन करिनात ते वोवंक जायनात ते करा हे म्हणल्यार थोडे म्हणटा 3 वरां म्हाका 2 वरां म्हाका सगळो दीस इतलो तेच म्हणा इतलो तेच म्हणा आनी घाले ते नव्यान करा हे नव्यान करा थोड्यांक मागणे करना पळय देव ना म्हणल्यार बरी करता मागीर डेस्परेट जावन ते त्या देखून आमी इतले मागणे करता कित्याक म्हळ्यार आमी इतले झू घालता थोड्या फाटी आमच्या भितर घाला त्या समस्या जावन तो आमकां भायर येवंक जायना परत ते येय वचे तितल्या वरां ते करी नाल्यार देव रागार जाता पडना देव आमकां शिक्षा दिता पडना आनी कितें मुखार खाले घडत म्हणना पुरा आमी देवाच्या उतरां विरोधस्व आलोचना करता नेगेटिव्ह करता ते जाणां ताका हांवें सांगलें जेजू काले सांगता ते केल्यार ते सुलाभ म्हणटा म्हजे हाडू सुलाभ म्हणटा ते केल्यार आमकां इजी जाता समस्या जावन त्या देखून के जाणां आमी काल म्हणटा शिस्तान कांदार दिवन देवाची परीक्षा पळोवंक आतां तुमी कित्याक तुमी प्रयत्न करता जायते आमी कशें करता आमी हे केल्यार देव मानवता कोणा ना ना आमच्या बऱ्या कामा वरवीं न्ही की आमी खाली जेजून कितें घाला सत म्हणल्यार पुरो ते सत म्हणल्यार आमच्या जिवितांत आमी देवाची महिमा पळोवंक शकता प्रेज गॉड हालेलुया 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 तर काय सांगू असल्यार सांगा मध्ये तुमकां काय रेव्हलेशन म्हणल्यार देवाची परीक्षा म्हळ्यार थोडे फाटी हम्म अशें जाता ब्रदर सांगा म्हाका एक उडास आसा आमी एक फावटी रेतीरेक गेल्ल्या हम्म एकाडे म्हळ्यार पट्टान थंय गेल्ले आमी पट्टान गेल्ले ते दळा म्हाका ताप येतालो आनी थंय हांवें म्हज्याच बळान हांवें कालें केलें तो तापी तितलें हें करूं ना कॅर करूं ना आनी म्हाका ते दळा ब्लड प्रेशर आहलें BP आहलें आनी थंय ते फास्टिंगाचें कालेंगी त्या दीस हें आसलें कितें म्हळ्यार कांय खावं नजो म्हणून आतां टॅबलेट काडून गेल्यार हांवें खायचें त्या खातीर हांव फास्टिंग करच्या खातीर हांवें ती टॅबलेट काडून घेवना वय हप्त्यान एक दिसा फास्टिंग आसता ते वय तशें म्हाका मागीर कालेंगी अनइझीनेस जालें मागीर हांव म्हाका थंय डॉक्टर आसा एक लेडी डॉक्टर आसली तिचे सरशीन गेलो ते दळा तिणें म्हाका एक तुका कालें आसा म्हणून म्हाका BP आसलें टॅबलेट काडून गेल्यार घे म्हणे टॅबलेट काडून घेवना हांवें फास्टिंग म्हणून हांवें काडून घेवना म्हणे तुका कोणें सांगलें फास्टिंग करूंक म्हणून विचारलें आनी तिणें म्हणलें देवाची परीक्षा करूंक प्रयत्न करनाका म्हणाली तुका कितें मेडिसीन दिलां तें काडून घेवचें केदाळा रावंक आसा देवरा वयता त्या अर्थान तिणें म्हळें तशें ते दाळा म्हाका कळ्ळें आमी आमच्याच बळांनी कितें करूंक वेता तें आमी रॉंग जाता वय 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 करेक्ट आमी फास्टिंग काल देवाक करचें देवाक आमी कांय जोडूंक न्ही वय आमी आमचें इंटेंशन घाल आसता फास्टिंग म्हणटा हांव इतलें फास्टिंग मागता देखून देव म्हाका सत्यन भरता देव आनीक म्हाका बळोवन करता म्हणून एक्चुअली फास्टिंग करचें काल्याक म्हळ्यार एक मुख्य उद्देश आमचे सेन्सस कंट्रोलाक हाडूंक करेक्ट वय आमी चांगले आयकना पयली आतां म्हाका जाल्यार भूक लागतना म्हाका जाल्यार भूक खायची वयली
मग वय फाल्यां पळयता म्हणटाना पळय जेतो जाता त्या केलें जाल्यार हांव फास्टींग करता जाल्यार काय जाता म्हणल्यार पोटाक लागतना हांव म्हज्या पोटाक ट्रेन करता ट्रेन करता फाल्यां म्हणून तूं सांगल्या बरी हांव आयकना हांवें सांगल्या बरी तूं आयकाची समजलें वय ते जाल्यार हांव शिकता जाल्यार म्हणजे फायट सेन्ससाक म्हाका कंट्रोल करूंक सुरू कित्याक देवाचे उतर हांवें बिलीव करचें जाल्यार सेन्ससा प्रमाणे जियेल्यार जायना वय आमी थोडे फावटी आमचें फास्टींग जाल्यार हांव फास्टींग केल्ल्या वरी आज चड म्हाका देव बेसावनी मारता कुरपेक मारता ना देव तुज्या कामा वरी देवाक बरना देवान ऑलरेडी तुका भरला तुज्या बरेपणाक तुवें देवाचे तो भाग घट करच्याक तुवें करचें सोड न्हू तूं देवाचो चड मेळटा म्हूण आशिल्लें जायना कित्याक वडोल सांगलें बायबलाचो सत मानल्यार बिलीव करतले सत मानतले सल्यासाची पदवी मेळटले म्हणजे हांव देव सोडितले नव्या भासांनी उलयतले पिडेस्ताच्या आदोरान पिडेस्त ते बरें जातले म्हणटा देवाचे उतार बिलीव केल्यार मात आनी थोड्यांचे फास्टींग आसा फाल्यां करतात काली डायटाक वचून ते कांय प्रयोजन ना फास्टींग केल्ल्या उपरांत हांवें चड वेळ देवाच्या उतरांत वेळ कसो आसा जायते फावटी आमी फाल्यां करता फास्टींग करता देवाच्या उतरांत आमी वेळ कसिना आनीकी फास्टींग करूंक साध्य ना वेळार आमी पवित्र आत्म्याची शक्ती ताची मजत मागून केल्यार आमकां फास्टींग करूंक आनीकी सुलाभ जाता प्रेज गॉड प्रेज गॉड हालेलुया हालेलुया ओके आनी काय सांगू आसा कोणाक आणि एक म्हळ्यार जेजून हा सांगिल्लें आसा ते फास्टिंगाचे म्हळ्यार हा तूं फास्टिंग करताय जाल्यार तूं कोणायकी दाखोवचे बरी फास्टिंग करिनाका म्हण प्रेज गॉड प्रेज गॉड हा दाखोवचे बरी फास्टिंग करिनाका तूं म्हळ्यार आमी फास्टिंग करता जाल्यार दुसऱ्या मुखार आमी फास्टिंग करता नाजाल्यार आमचें तोंड बावोवन वेचे आमी वय फास्टिंग करता जाल्यार आमी फुल्ली एनर्जेटीक आसाचे म्हळ्यार आमी दाखोवनचो आमच्या जिवाक आमी आमच्या सेन्ससाक आनी आमच्या कुडीक आमी कंट्रोलार हाडटा म्हणून आमी दुसऱ्यांक दाखोवनचो समा पूण आमचे फास्टींग तुमी सांगल्या बरी आमी त्या दिसा न्हिदून आसता म्हणजे डास वय उलयनाका आमी काही हे करिना आमी कालें करता एक्चुअली फास्टिंग म्हळ्यार आमचे ऍड ऑन म्हळ्यार आमी हर एक दिसाची राटावळी आमी करता आनी करतनाच आमी केदाळा फास्टिंग करता तेदाळा ते चड व्हॅल्यू येता ताका म्हळ्यार ताका चड आत्मीक रितीचे ताका एक बळ मेळटा म्हळ्यार आमच्या कुडीक आमी कंट्रोल करता तेदाळा आमकां तातूं कितेंच म्हळ्यार अडकळी येनात खंयचेय कित्याक म्हळ्यार हांवें बगुल्लें आसा एका प्रोजेक्टाक कितें प्रॉब्लेम जाल्ले हांव त्या दीस फास्टिंगार आहलो पूण म्हाका वचत जेत्त हांवें थंय वचून ते समा करी जेत्त आसलें कित्याक म्हळ्यार दुसऱ्यांचे कोणाचे प्रॉब्लेम जाल्ले आनी तो मनीस एग्रीच जायनासलो थंय समा करूंक थंय सिव्हील इंजिनियर आसलो जाल्यार ताचेय उतर आयकोना तो मनीस सो हांव गेलो हांव त्या दीस फास्टिंगार आहलो म्हाका फोन आयले हांव गेलो आनी ताका गेल्ले कुडले सांगलें आतां मिस्टेक सकाळांत जाता तूं आतां तुजी मिस्टेक न्हय पूण दुसऱ्यांची जाल्या त्या खातीर तूं हे एक चेंज कर म्हण तो इमिडिएट आयकलो थंय म्हळ्यार आमी केदाळा आमी ते तातूंत आमी फास्टिंग करता आमी एक कोणशार वंदोन रावचें वा हांव दुसऱ्यांक दाखोवचें फास्टिंग केल्ले बरी ते गरज ना ते गरज ना आमी केदाळा ते आमचो बरयला न्ही ब्रदर आयजया ते कितले चॅप्टरांत माथ्याक तेल घालून आनी आनी एक बरयला पळय ते मस्त आसा पळय फास्टिंगा विशीं आमकां जेजून दिला मस्त बरयला न्ही आयजया 53 कितें म्हाका करेक्ट करता ना 50 की 53 पळय ते उपासा विशयी तर म्हणून आसा करेक्ट ते म्हज्या स्वार्थपणाक उपास म्हणून काही ना ते बायबलान आमी कितें उपास करचे जाल्यार म्हाका कितें पण जाय म्हणून करता न्ही तशें न्ही देवातान आमकां काय मेळना ऑलरेडी दिला ताणें हांवें काय म्हणटात म्हज्या बरेपणान
पूण देवाक हांव चड मेळटा म्हूण नाशण केल्यार कांय फायदो ना. वय Praise God. मेळ्ळें गे तें मेळ्ळो ना. चल म्हाका जेवूंक आसना. Praise God. ते ओके Google ते आसा काडया वय ओके. आता आमी मुखार या पळयात गॅलेशियन 5:1 एक घाला घाला 5:1 गलेशियन्स 5 हितून आसा ते 58 करी भक्त 53:22 आतां 58 खंयचे 58 गलेशियन गे नाही आयझाया 58 इसाया ते उपास गॅलेशियन 58 हा ओके ओके प्रेज गॉड 58 जाल्यार 3 जावन वाचा कळटा तुमकां 58 58 58 करी भक्ती वय 3 जावन वाचा 58 आयझाया 58 3 जावन वय काला बरयलां तूं आमचो उपास पळय नाय जाल्यार हां आमी कित्याक म्हूण उपास करचो हां तूं आमच्या प्राचिताची पर्वा करिनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हूण प्राचीत करचें पळया तुमी उपास करतात तेन्ना तुमचोच धंदो तुमी चलयतात आनी तुमच्या कामागारांक पीड दितात मुखार वाच पळया तुमी उपास करतात जाल्यार ताचे बराबर लढाई आनी झगडी करतात आनी दया नासतना मुठी मारतात आज तुमी करतात तसल्या उपासा वरवीं तुमचो ताळो सर्गार पावोवंक तुमच्यान जावचें ना तुमी उपास करतना एका चिव्या भाशेन तकली बागायतात गोनयेचेर आनी गोबराचेर आड पडतात असलो उपास हे रितीन तुमी प्राचीत करतात तो दीस म्हाका पसंद म्हणून तुमी चिंतात गी असल्यांक तुमी उपास आनी सर्वेस्पराक मानतात तसलो दीस म्हणटात गी ना हांव पसंद करता तो उपास वो अनितीचो सांकळी मोडा जुवांचे बांद सोडया दग्ध सोंसतेल्यांक सुटका दिया हरेक जूं मोडून उडया भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया घरदारणांतल्यांक बिडार दिया विणग्यांक पांघरूंक दिया आनी तुमच्या संबंद्यांक सांडी नाकात तेन्ना फांत्या परी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे गाय बेगीनच बरे जातले तुमचे नितीवंतपण तुमचे फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली तेन्ना तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो तुमी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो हांव हांगा आसां तुमी जूं मोडून उडयशात जाल्यार कोणाय विरोध बोट दाखयनासतना आनी कोणायची निंदा करिनासतना रावशात जाल्यार भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो दिशात आनी दुखेस्तांक बुजयशात जाल्यार काळोखांत तुमचो उजवाड उदेतलो आनी तुमचो अंधकार दनपरांच्या प्रकाशा सारको जातलो प्रेज गॉड प्रेज पण गॉड देव अशें तो वो उपास पूण आमी खंयचो उपास करता भुकेल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया तुमच्या संबंध सांगितलं ते आम्ही देव अशें तो चलोवप उपासांत शिकोवन दिलें ताची ते क्लास सांगेत प्रेस हालेलुया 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 पण आमकां कळलं आता उपास देव खंयचो उपास आसता म्हणून आमी हे कंप्लीट करया गॅलेशियन 5:1 जाल्यार ब्रदर ओके प्रेज गॉड गलेशियन 5:1 वय वय आमकां स्वातंत्र्य दिवच्याक क्रिस्तान आमकां सोडयल्यान देखून स्थिर रावा आनी गुलामपणाच्या जुवाकाल परत्यान सांपडनाशें सत्राय करा प्रेज गॉड हांगा परत म्हणल्यार आमकां स्वतंत्र दिवच्या क्रिस्तान आमकां सोडयल्यात आमकां सोडोवचें म्हळ्यार करता वय सोडोवचें म्हळ्यार कशें आमी सोडयता एक एग्जांपल दिवया न्ही सोडयतल्याक स्वतंत्र दिवच्या क्रिस्तान स्वतंत्र दिवच्याक आतां सिंपल सांगचें जाल्यार
आता एकल्या त्या कोणाच्या म्हणजे एकल्या भुरग्याक किडनॅप केला म्हणतील किडनॅप ओके तो किडनॅप केलेलो मनीस काय म्हणता त्या भुरग्याक सोडीचे जाल्यार म्हाका इतले करोड दिजे कितले करोड ठीक आहे म्हणटा ओके आता म्हणजे सवाल तो भुरगो कोण असो आवय बापायचो होय की होय आता त्या भुरग्याक सोडोवंक पयशे कोणे दिजे आवय बापायनी हा आवय बापायनी होय गे होय समागे म्हळ्यार आमकां देवान रचले वय गे आमी सैतानाचे ऐकून त्या गुलामपणात पडल्या आमकां जिजोन खाले गेला तसो तो जीव ताचे रगत व्हरून आमकां सोडयला सोडोवचे म्हळ्यार त्या रितीन होय कळ्ळें गे ताच्याच व्यक्ती ते मोल दिवन आमकां सोडयला कशें एक भुरग्याक आवय पळय जाल्यार पयशे कितले जाल्यार पळयनासतना आपणाचो भुरगो जाल्यार आमकां लुकसाण जाल्यार आपणाक ते पयशे दिवन सोडयतात त्याच रितीन जेजून आमकां देवान आमकां सोडयला ताच्या एकल्या पुताक ह्या संवसाराक धाडून आपलोसो जीव आमचे कसो ताचे रगत पवित्र रगत आमचे कसो व्हरून ताणें आमकां सोडयल्या त्या देखून काय म्हणटा देवाचे उतर आमकां स्वातंत्र्य दिवच्या क्रिस्तान आमकां सोडयला देखून स्थिर रावा घट रावचें इम्पॉर्टंट आनी गुलामपणाच्या जुवांकाल परत्यान सांपडण्याचे 17 करा परत आमी संवसाराची साल जावन दी या कितें देवाच्या उतराक कितें विरोध आसा ते आमी आदारचे न्ही त्या देखून स्थिर रावंक आमकां सांगता आनी परत ताचे आमी गुलामपणात पडचे न्ही म्हणटा संवसाराची खंयचीय साल जावन दी या देवाच्या विरोध कितें आसा ताचे विरोध आमी ताच्या जुवांकाल आमी परत्यान सांपडण्याचे आमी खाले करूंक आसा 17 करूंक आसा हे वॉर्निंग आमकां 17 लागत आमकां खंय गेल्यार थोड्या कडेन वॉर्निंग घालता ते आपल्याक डेंजर आसा त्या देखून ही 17 आमी करूंक आसा देवान आमकां सोडयला त्या चिंतपान आमी केदाय गेल्यार ते आमी नियाळ केल्यार नियाळ करचे इम्पॉर्टंट जायते फावटी आमी सांगता भावार तें आयकून वय करेक्ट पूण आमी ते नियाळ करिना म्हळ्यार नियाळ करचे म्हळ्यार अनेक रीती सांगता पॉंडरी एगेन तेच चिंता चिंतचे आमी लास्ट टायम केदां डिस्कस करनासले कोणा सांगता वतलो चिंतचे म्हळ्यार वता आमकां आतां एक विशय एग्जाम्पल आमकां एक गाडी जाय जाल्यार आमी खालें करता त्या विशयान उलयता डिस्कस करता आनी त्याच विशयान आमी चड चिंता वय गे होय काले करचे कशे गाडी हाडचे त्या विशयान आमी मस्त चिंतून आसा आनी काले करता ही कूड ताच्या प्रमाणे कामाक देंवता येना मागीर त्या प्रमाणे जाता वय ही कूड आमी काले चिंतून आसा त्या प्रमाणे करचे म्हळ्यार देवाचे उतर जशें आमी आयकून भावार्थ जाता परत आमी आयकले उतार परत परत हांव चिंतना त्या विशयान नियाळ करतना एग्जाम्पल सांगचे देवाचो प्रेरकत्व म्हजेर आसा म्हळ्यार देवाचो प्रेरकत्व म्हजेर आसा ताणें म्हाका अभिशेक केला खाल्याक अभिशेक केला बंदेंत असल्यांक सुटका बंद म्हळ्यार बंद म्हळ्यार जायती आसा कशें बंदेंत असल्यांक सुटका ना तांकां फ्रिडम ना तशेंच संवसारांत जायते जाण बंदणेंत आसात नाना तरांचे बंदणेंत आसात स्वताची समजणी नासतना नाना तरांचे बंदणेंत आसात तांकां हांवें सुटका दिवंक आसा कुरड्यांक दिश्ट कुरड्यो म्हळ्यार आमकां गोत्ता कुरड्यो म्हळ्यार काले दोळे दिसना जाल्यार काले हर कडेन काळोकूच आसा तशें दोनूय रितीन आसात आत्मीक रितीन कुरडे आसात संवसारीक रितीन कुरडे आसात दैवीक रितीन तांकां हांवें खालें करूंक आसा दिश्ट दिवंक आसा तशें देवाच्या उतरां मारिफात तसो उजवाड दिवंक आसा ते हांव नियाळ करूंक आसा ते जाणा हांव ते नियाळ करता कित्याक देवाचो अभिशेक म्हजेर आसा देवान म्हाका अभिशेक केला बेश्टे करूं ना कित्याक बंद जाल्यार सुटका कुरड्यांक दिश्ट दंतसतल्यांक सवकासाय बसोंक गो जायते जाण दंत जाल्यात ह्या संवसाराची साल जो काय म्हणटा संवसाराचे जुवांक काल पडून दंत जाल्यात तांकां पूण हांव सवकासाय दिवंक आसा कशें देवाच्या उतरां मारिफात केदां हांव ते नियाळ करता जाल्यार काय जाता हांव ते परत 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 नियाळतना आमची कुडी त्या प्रमाणे काम करूंक येता जायते फावटी आमी चिंता भावार्थ आयकून वय पूण ते परत हांव नियाळ करिना मेडिटेशन करिना जाल्यार ताचे फळ म्हज्या जिवितांत हांवें अनुभव करूंक जाय मेडिटेशन व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट प्रेज गॉड हालेलुया हालेलुया आमकां कोत्ता हर एक मेडिटेशन आमी पोर एक घरा गेल्ल्या म्हणजे मस्त समस्या आसले त्या वेळार लास्ट पुरो जाल्यार आपणाक सांगलें हांव जावन आसा क्रिस्ताची कूड रिपीट करा म्हाका मती गेले वचून हात धरया पूण हांवें कालें केलें आमच्या हांगा पाद्र्या बसल्या वरवीं हांवें हात अशेंच दवरून भावार्थान एक इमॅजिनेशन केलें जेजून सांगलां पडा पयली सुटका मेळटा ह्या पिड्यान बंद करता करतना ते सयत कालेगी एक नमून करूंक सुरू केलें तेणें तेजेर हांव कालेगी उतार रावले मागीर
परत आम्ही तिका देवाचे उतार कन्फेस करून सांगले आणि त्या बंदडेन जावन ती संपूर्ण भायर येयली त्या देखून आमच्या जिवात इमॅजिनेशन ही म्हण येते लेखार या परत परत आम्ही ते मेडिटेट केल्यार ते आमच्या जिवितांत ते मॅनिफेस्ट जाता जर तर भावार्थ सवय पूण हांव ते उतार मेडिटेशन करीत परत परत आम्ही नियाळ करीत तर मात ते कार्यरूपाक येता प्रेज गॉड Praise हालेलुया God. पळय समजले तुमका विषय ते काल्या गायला विषय मेडिटेशन ಗೊತ್ತು ಓಕೆ ಅಭಿಷೇಕ ಎಲ್ಲ ಬಂದೆ ತಕ್ಷಣ ಸುಟ್ಟ ಕೂಡಿ आणखी दंसतल्या चौकसा आणि सरस्वराच्या दयामाचे बरस बसवताने मग कदळला देवान आमच्या पासून किती केला ते बरे वरस बरे खाम त्याचे बरे उतरावर बी ते परगट करूंक त्याने मग कदळला त्या नियाळ करते इम्पॉर्टंट आम्ही जायतापटी या पॉइंटार सुटता जायतापटी त्याला आम्ही चढ ते मेडिटेशन करता नियाळ करता तेन्ना ते काय म्हणतात ऍक्टिव्ह जाता 100% आमच्या जिवितांत ते करूंक जाता आमकां गोता जर तर आणि आमी आमचे थिंकिंग बदलावन जाता न्ही ब्रदर काय सिस्टर आमचे वय थिंकिंग बदलावन वय जाता वय वय देवाच्या वय उतार आमी वय वय मेडिटेशन वय वय करता करेक्ट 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 परत परत आमकां होतं एक आम्ही नेगेटिव्ह थिंक केल्यार आमची कूड त्या प्रमाणे काम करता वय न्ही तशेंच या देवाचे उतर आम्ही परत परत मेडिटेट करीत थिंकिंग चेंज करचे आणि आलोचन करचे देवाच्या उतरा प्रमाणे त्याला एक काय ही कूड त्याप्रमाणे काम करूंक येता प्रेज गॉड Praise हालेलुया God. Hallelujah. हालेलुया हालेलुया ओके आणि 12 डाऊन आयलोली आणि निमाणे घालया कीर्तन 55:22 Kirtan 55:22. तुझे वजें सर्वेस्पराचेर सोड आणि तो तुका सांबाळतलो प्रामाणीक मनशाक तो केदींच दंडाळूंक दिवचो ना Praise God. देवाचे उतार पळय क्लियर तुझे वजे सरस पाय सोड म्हणटा कोणाचेरी न्ही तुझे वजे खाले आसा तुझे समस्या प्रॉब्लेम आसा तू काडून रावं नाका तू ताचे सोडू आणि तो तुका सांबाळटलो 100% तो आमकां सांबाळटा कित्याक तो बरो गोळी जावन आसा आणि प्रामाणीक मनशाक म्हळ्यार देवाच्या उतरांत कोण आसा देवाच्या उतरा प्रमाणे कोण सांगता उलयता त्या मनशाक तो केदीस दंडलूंक दिना त्या देखून आम्ही उडास करूया तुमकां कश्ट आसा देवाचे उतार म्हणटा कश्ट तेला न्हू वजन वयतलो न्हू मुजीस येया आणि हांव तुमकां आयुश्य दितलो म्हणटा त्या देखून जेजू निमाणे परत आमकां म्हणटा तुझे वजे सरस्पय सोडू आणि तो तुका सांबाळटलो प्रामाणीक मनशाक तो केदीस दंडलूंक दिवचो ना त्या देखून आमी समस्या येतना प्रॉब्लेम आसतना तेय हांगा जावचे नाका आमी जेजूसाची या देवाचे उतार कितें सांगता त्या प्रमाणे आमचे आलोचना बदलुया आणि आमचे कितें आलोचना बदलिल्यार मात्र फावना कितें ताणें बसयला ते उतार काळजां सत्म तोंडार उसारिया आणि आमी ते नियाळ करिया मेडिटेट करिया ते वेळाक तातूंत असलो जीव आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करूंक शकता प्रेज गॉड Praise God. हालेलुया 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 ओके ब्रदर काय म्हणजे सांगू वाटलें सांगा तुमचे ऍड करा कोणाक डाऊट आसा की म्हण सारा ब्रदर काय म्हणजे सवाल आसात की जाल्यार म्हण विचारूंक आसल्यार विचारा देवाच्या उतरा मार्फत सगळ्यांक उलोवंक अवकाश आसा उलयत वय वय आत वयर घालूंक जाता न्हू सिस्टर अनम्यूट करूया डायरेक्ट अनम्यूट केला सगळ्यांक अनम्यूट ओके प्रेज गॉड कोणागी काय ना घेऊ नको ಹಲೋ समजा की Praise God. सिस्टर अनबिलीफ आणि भावार्थ डिफरन्स किती चालेल. फेथ आणि अनबिलीफ म्हणतात मी ब्रदर आम्ही वय वय अनबिलीफ वय म्हणतात अनबिलीफ आणि भावार्थ म्हणजे ते हे डिफरन्स वय डिफरन्स भावार्थ म्हणल्यार आमकां गोत्ता इब्रो 11 म्हणून भावार्थ आमी बरोवचो नासलो ते संगती सतारो आनी दिसना त्या संगती विशयान आमकां आसा ती खात्री सिंपल सांगचे जाल्यार भावार्थ म्हळ्यार दोळ्याक दिसना देवाच्या उतरांत कितें बरयला ते सत म्हणून भावार्थ जाय कळ्ळें की दोळ्याक दिसना ते बिलीव करूं म्हळ्यार देवाच्या उतरांत कितें बरयला ते फाटीं भावार्थ जाय अनबिलीफ म्हळ्यार देवाचे उतार अशें सांगता तूं करिना जाल्यार ताका अनबिलीफ म्हणटात कळ्ळें की देवाचे उतार आता ताच्या गायने गुण जाला म्हणटा तू काय म्हणताय गुण जावना म्हणताय म्हळ्यार तू देवाचे उतार तू बिलीव करनाय देवाचे उतरा विरोध काले उलयता ते अनबिलीफ अनबिलीफान 3 टायप आसा एक सांगचे जाल्यार थोड्यांक देवाचे उतार गोतूना सतत गोतूना
समजायला की देवाच्या उतरान खाले बरी लांब गोतू ना त्या खाले शिकेला ते करतात थोड्यांक सत शिकेला ते काले शिकेला पूण ते काले करतात सत शिकेल्यारी देवाच्या उतराप्रमाणे शिकूना समजायला की देवाच्या उतरान एक बरयला अनेक तांकां शिकेला ते बिलीव करनासतात आता एक्झाम्पल सांग जाल्यार आमकां देवाचे उतर सांगता ताच्या गायनी गुण जाला आमकां संसार काले शिकयता सडावत जेजू तुका गुण करतलो बरो करतलो वैगी सिस्टर हॅलो प्रेज गॉड. हा आता तांचो न्हू कित्याक अनबिलीफ जाता म्हळ्यार देवाचे उतर कितें बरें ते बिलीव करनाय तूं देवाचे उतर कितें बरो ना ते बिलीव करनासताय जायते फावटी 17:14 सांगतात 17:14 जेरामिया तातूंत आसा देवा म्हाका बरो कर बरो ते देवाचे उतर पूण हे कुडास करीचे त्या दाळा जेजू ह्या संवसाराक मनीस जावन येवन हाडलो कळ्ळें की त्या दाळा आता जेरामिया पयले जल्मालो पूण जेजू ह्या संवसाराक मनीस जावन मागीर आयलो पूण जेजू आसलो उतरा रुपार कळ्ळें की त्या जेजून केल्लें काम कंप्लीट जावन हाडलें कुर्सार त्या देखून आमकां आतां इम्पॉर्टंट काय म्हळ्यार जेजून कितें कुर्सार केला ते इम्पॉर्टंट काम तेन्ना आमचे मागणे जेजून कितें केला फिनिश्ड वर्क आमी वडल वाचले कसलो कंजूसको करिनाकात तुमची हर एक गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान थँक्स गिवींग मागणे आमचे हर एक जायते कळ्ळें की अनेक रितीचे अनबिलीफ म्हळ्यार कशें करता आमकां सत करता पुरो करता कंप्लीट करता पूण आमच्या जिवितांत मात आमी करिना करता सत ते केल्यार म्हाका प्रॉब्लेम जाता म्हणजे समस्या बिझनेसाक जाल्यार तो करूंक तयार ना तशें 3 नंबराचे अनबिलीफ आसा अनबिलीफ सिंपल सांगचें जाल्यार देवाच्या उतराक तूं एग्री जावंक तयार नाय देवाच्या उतराचो विरोध तूं करनासल्यार अनबिलीफ आता जेजू की जायत्या कडेन के अद्भुत आसरे करूंक जायना जावना कित्याक तांच्या अविश्वासा वरवीं कळ्ळें की तांणी ताका बिलीव करूंक इन्कार केले देवाचो पूत म्हणून स्वीकार करूंक इन्कार केले ते संसार रितींत ताका पळयताले प्रेज गॉड समजलें की सिस्टर Praise God. काय म्हणे ऍड करा ब्रदर करेक्ट समजूनचे रिती तिका ना हॅलो ते म्हळ्यार अनबिलीफ म्हळ्यार ऍक्च्युअली ते करेक्ट तुमी सांगला हं. म्हळ्यार आमी नॉट बिलिव्हिंग वॉट गॉड हॅज ऑलरेडी सेड अँड डन ऍक्च्युअली वय अनबिलीफ तुमी समा सांगला ते ओके वय प्रेज गॉड वय नाही सिस्टर समजले की तिका दिसाला असं सिस्टर असत सिस्टर समजले की तुमका ओके प्रेज गॉड येस ब्रदर समजले तिका ओके जाला तेने मेसेज ओके ओके प्रेज गॉड वय ब्रदर समजाले. ओके प्रेज गॉड आणि काय सांगी नाजाल्यार आमी निमाणे प्रार्थना करून अखेर करूया थँक्स गिविंग सिस्टर करताय की अर्घ प्रार्थनेक ಈ ಬೆನ್ನಿ ಸಿಸ್ಟರ್ ಅಸ ओके ओके अर्गां तुका मोगाळा बाप्पा मोगळाक तुका मोगाळा बाप्पा अर्गां तुका सुम्या जेजू अर्गां तुका पवित्र आत्म्या आयच्या ह्या वर्त्या दिसा खातीर हे स्वताचें उतर आमकां कांयच समजणी नासलेल्या टायमार आमकां समजणी मेळ्ळी ह्या उतरा मुखांतर आमचे ते मस्तू म्हजे ते आनी म्हज्या भुरग्या ते मस्तू बरेंपण जालें मस्तू तेणे आमी चुकोन पडल्या मस्तू फाटी आमकां भिरांत दुबाव समजणी नासतना थंय हांगा जमचें तांकां उलो मारचें हांकां उलो मारचें सांगचें आसलें ह्या उतरांत आयल्या उपरांत स्वताचें उतर समजलें ह्या स्वताच्या उतरा मुखांतर मस्तूपण बरेंपण जालें ह्या वर्त्या दिसा खातीर हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां मोगाळा बाप्पा मोगाळा जेजू हे पवित्र आत्म्या मुखांतर आतां आमकां मस्त समजता उलयता हें करता आनी ह्या ब्रदरा मुखांतर आतां सांगलें सतमनचें आनी चड कर न्हू म्हजें जून तुमी म्हज्या तुमचें वजें म्हजेर सोडा आनी म्हजें जू हाळू म्हजें जून घेया तुमच्या खांदार घेया हें उतर सांगलें म्हाका मस्त बरें लागलें कित्याक आमकां आमी सगळें वजें आमचें आमीच वयता जेजूच्या खांदार दिवंक आमकां आनीकय समजोंक नासलें थोडे फावटी आमी आमचें वजें ओन खाण घेता जेजूक दिवंक आमी सकना कित्याक म्हळ्यार आमकां हें उतरच गोत्तुना देखून गोत्तुनातलें तशें ह्या उतरा वरवीं स्वताच्या उतरा वरवीं समजणी मेळ्ळ्या आनी आमकां मस्त भलायकेंत बरेंपण जालां घरांत मस्त बरेंपण आसा समाधान आसा शांती आसा
बे म्हणल्यान ना आता त्या देखून हांव खार जाता आनी जेजूक अर्गां दिता पवित्र आत्म्याक अर्गां दिता मोगळा बाप्पा अर्गां तुका मोगळा बाप्पा हे मागणें हांव करता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन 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 Amen. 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 Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. फाल्यां जॉईन करूया quickly. Announcement करा सिस्टर. करा करा ब्रदर. सोमारा जावन सांगा सोमारा जावन सांगा ब्रदर. सोमार हांव न्हू ब्रेस्तार हांगसर आमची 9 वरार झूम मिटींग आसा आनी तशेंच हर एका शुक्रारा दीस आमची समर स्टँडांत 9 तावन 9:30 तावन सांजेर 4 वरां म्हणसर आमची रेतीर चलता. येया तुमी आनी दुसऱ्यांक आपोवन हाडा सताचे उतर सगळ्यांक मेळोवन दी आनी सगळ्यांची जिणी सता प्रमाणे जियेवया. Praise God. Praise God. Praise God.